हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर. आयज जर गोंय वाचयतले जाल्यार आमकां एक्टिविस्टांची गरज आसा. एक्टिविस्ट गोंय वाचोवंक शकता, पॉलिटिशन न्हू. पॉलिटिशनांनी गोंय काबार करून सोडलें. कितें एक्टिविस्ट आयज खंयच्याय थराचेर वचपाक रेडी आसा गोंय वाचोवपाक. कित्याक एक्टिविस्टाक खबर आसा गोंय कशें वाचतलें आनी कितें केल्यार वाचतलें तें. पूण पॉलिटिशन जे आसा ते गोंयचें निसाणटाण करपाक उठल्या. आमकां फादर भिस्माकान एक वाट दाखयल्ली की गोंय वाचया म्हणून, कितें आनी पयशाचे आशे गोंय विकूं नाका म्हणून. आनी त्याच वाटेचेर आयज चलता आमचो फादर बॉलमॅक्स. आयज फादर बॉलमॅक्स त्याच वाटेचेर चलता आनी कळशा खातीर आयज तो झगडटा. आयज फादर बॉलमॅक्साक आमी सपोर्ट करपाची गरज आसा. सगळ्या गोंयकारांनी सपोर्ट करपाची गरज आसा. त्याचो एकट्याचो स्वार्थ न्हू तो, हो सगळो गोंयकारांचो स्वार्थ आनी गोंयकारां पासून, हो गोंयकारां खातीर. आयज आमच्या फुडल्या पिढये खातीर फादर बॉलमॅक्स झगडटा. कितें फादर भिस्माकाक आमी नमन करता. कितें आनी फादर भिस्माकाक आमच्या प्रेयर्सान आमी सदांच दवरतले. आनी आमी एक निश्चय करया की फादर बॉलमॅक्सा वांगडा रावया. कितें आनी ह्या गोंयचें निसाणटाण जावपासून वाचोवया आमी. कित्याक आयज जर सपोज आमी एक्टिविस्ट जर एक जायना आनी हें जर गोंय वाचयना जाल्यार ही कोल लॉबी जी आसा हें गोंय काबार करतली. आमच्या मदलो एक जुलियो, एक बरो एक्टिविस्ट जुलियो सॅड्रीक आगियार, कितें हो आमच्या मदीं कोला खातीर ज्या पद्दतीन झगडटालो, कितें तेजी आमकां कमी सदांच आमकां तेजी कमी आमकां तेजी भासतली. कितें आनी आमी सदांच तेजो उगडास काडटले. कित्याक जुलियो सॅड्रीक आगियारान बऱ्यांतले बरें मूव करून हें कोल एजिटेशन आसा तें एक डिफरंट लेवलाचेर पावयलां. आनी आयज तें बंद जावपाच्या वाटेर आसा. कितें डबल ट्रॅकींग हें ऑलरेडी बंद पडपाच्या वाटेचेर आसा, डिफॉरेस्टेशन सुद्दां बंद पडपाच्या वाटेचेर आसा. तशेंच आमी फादर बॉलमॅक्सा वांगडा रावन, कितें आनी तेच्या वांगड्या वांगडा रावन तेका साथ दिवया. आनी हो कळशाचो कळशाची झूंज आसा आनी कळशाची झूंज आमी जिखया. हो गोंय कळसो मुक्त करया. देव बरें करूं.